येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरवेक पळय आयच्यो हेडलायन्स. चिंबला येवपी प्रकल्पाक विरोध करून गोंयकारांनी एकवटात येवन गोंय राखपाचो उलो मारला थळाव्यांनी. स्वताक भुरगे जावचे ह्या आशेन काला जादूच्या नादाक लागून शेजाऱ्यांनी घेतलो 5 वर्साच्या चलयेचो बळी. असल्या घडणुकांनी जावपाक जाय कडक कारवाय, सांगले भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन. राज्यात सप्तकाच्या शेवटाक उष्ण आणि दमट परिस्थिती सयत सुके हवामान उरतले चालूच. IMD नायतार मेरेन वाडयला येल्लो अलर्ट. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. चिंबल येवपी प्रकल्पाक विरोध करून गोंयकारांनी एकवटात येवन गोंय राखपाचो उलो गोविंद शिरोडकरान मारला. गोंयांत प्रकल्प हाडून गोंय काबार केला. आदी वेटलँड म्हण जाहीर करतात, उपरांत ताचो इबाड करतात अशेंय ताचे म्हणणे. आयकात शिरोडकाराक. तर आमचे गोंयकारांक इतकीच विनंती आसा, पळय जेन्ना हे जर आमी उदक जर सांबाळून आतां तो फुटबॉल ग्राउंड म्हटल्या बरोबर कितें करूंक शकता रुदोल्फ, आमचे जे यूथ जे आसा तेंच्या मदीं पळय आपूण तुमकां ग्राउंड दिता, तुमी त्या हितून मानगडीन पडो नाका. अरे रुदोल्फाचे कितल्योश्योच प्रॉपर्टी आसा मरे, चिंबलान कितल्योच आसा. हा थंय कर बरें ग्राउंड. गव्हर्मेंटाक सांग आतां बरें लँड एक्विशनाक बरें 4-5 पटींनी पयशे मेळटा. ते पयशे घे आनी बरें सुशेगाद उशागाद घालून न्हीद मरे सामको वयर हात करून. ते चल्लां कितें रे बाबा तुमचें, चल्लां कितें. सर म्हाजी ही आमी आयज जी हें घेता ही फक्त आमचो कितें म्हणटात आमचे प्रायम मिनिस्टर मोदीच्या हितून स्टार्टअप म्हणटा काय न्हू, तशी ही आमच्या आंदोलनाची एक जस्ट आमी हें आसा मुजकेत येयल्ले आसा. तुमकां सांगला त्या प्रमाणे आमचें रिजोल्युशन आमी कशें वगी रावपाक ना, कारण इट इज अ वेटलँड. प्रायम मिनिस्टराक की अशें करपाक वचलो नाका आमी. कित्या खातीर करता तुमी ते, कित्याक वेटलँड डिक्लेअर करता तुमी. तुमकां जर ताका प्रोटेक्शन दिवपाक जायना जाल्यार तो म्हाजो आमच्या सबून गोंयकारांक इतकोच हें आसा की हो जो इश्यू आसा ताका तुमी आमकां सपोर्ट करचो. त्याच बरोबर तुमी सगळे जे आसा तुमी आमकां सपोर्ट करचो. आमच्या पर्यावरणाचेर काम करपी आसा तांकांय आमचो उलो आसा. आमी परतून त्या स्पॉटाचेर जमतले आनी तुमकां दाखयतले ते बुराक मारलेले आसा काय न्हू. हे रोहनानूच मारपाक लायिल्ले. हांवें जेन्ना ताका हें दिलें न्ही तांकां वचून ते चॅक कर म्हणून उदक कितक्या हेजेर मेळटा म्हणून मेळ्ळें. तेज्या टॅक्निशियनान सांगलें म्हाका साबजी म्हणपाक लागलो 6 मीटर के इस पर मिल गए. ते सुद्दां नोव्हेंबरान 5-6 म्हयन्यांनी पावस सोंपल्या नंतर पळय. आनी म्हाका एक सांगा जून जुलयान रे बाबा खंय आसतलें उदक. 1 मिटराचेर तुमकां उदक मेळटलें प्लेटोचेर. तर म्हाजी इतकीच विनंती आसा सगळ्यांक की ही जी आमी मॅसेज दिता संपूर्ण गोंयकारांक दिता, तुमी सगळे आमच्या बरोबर उबे रावतले. इट इज अ गूड कोज. 2018 वर्सा रोहन खंवटेन IT मंत्री आसतना चिंबल कदम पठाचेर आशिल्ल्या तळ्यार IT पार्क हाडपाचो यत्न केल्लो. त्या वेळार ह्या प्रकल्पाक लागून पर्यावरण आनी तळ्याक धोको निर्माण जाता अशें सांगून संबंधीत ग्रामस्थांनी हो प्रकल्प फाटीं घेतलो. आतां तांकां त्याच सुवातेर प्रकल्प हाडपाचो आसात. थळावे फुर्योज जाल्यात. आमच्या चिंबलच्या भुरग्यांक आमच्या यंग भुरग्यांक हांव सांगूंक सोदता की हे जे तोय आहा ते हे आमच्या आनी हेंच्या फ्युचरा खातीर न्हय, हे चिंबलच्या सगळ्या भुरग्यांच्या फ्युचरा खातीर. फाल्यां सकाळीं तुमच्या भुरग्यांचो फ्युचर आहा थंय. फाल्यां सकाळीं हे आमी वाचयना जाल्यार तुमचे भुरगे तुमकां क्वेश्चन करतले, पापा हे तोय आसले ते तुमी कित्याक सेव करिना. तुमचे भुरगे तुमकां गायी सवतले. गायी सवच्या पयलीं तुमी हे चिंतूंक जाय की आमचे तोय आमच्या भुरग्यांच्या फ्युचराक खूब इम्पॉर्टंट आसा. हे आमी 4-5 जाणांच्या फ्युचराक न्हय, हे सगळे चिंबलकारांच्या भुरग्यांच्या फ्युचराक तोय आहा. आनीक 20 वर्सांनी हे उदकाक आमकां चिंबलान इतलो त्रास जातलो की हे तोय आमी वाचोवपाक जाय. इतल्यान मागता आमचे पांय पडोन मागता आमचे चिंबलचे भुरगे आहा ते यंग म्हाजे एजीच्यान कोणूय आसा पांय पडोन मागता तुमकां की आमचे तोय तुमी सेव करचे. आतां ही युनिटी मॉल मेरशे येवपाचें आसलें, मेरशे वयल्यान काडले आनी आतां आमच्या तकलेर घातले चिंबलकारांचे. कित्याक कोणें मागला हे IT प्रोजेक्टाच्या टायमार. हो पळय म्हजो एक गांवचो भाव आसा आनी एकलो येवंक ना.
ताका तलवारांनी मारले तो प्रोटेस्ट करतालो म्हणून आणि तो जीव सोडीत दोंगरा वयल्यान ही तो फास्ट रनर म्हणून तो साल्वार की ज्या जाग्यान हांवें 70 बोरवेलाचो एक्सपोज केलेलो आसा आणि त्या प्रमाणे हे लेकीक एक धोको आसा ताचे हांव उपरांत एक्सप्लेनेशन दिता बोरवेलांचे पण हांव फकत कित्याक सांगूंक सोदता हांकां लूज सोडलेले आसा कारण ही लेक सुकपाक हे रिवलेट्स पळय जे आसा हे बोरवेलांक वेता 24 आवर्स हे बोरवेल आसा एकाच कम्युनिटीक गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, गौतमी गांवकर आणि ओमकार देशप्रभू. उसगांव वाठारात एक दुखेस्त घडणूक घडली. स्वताक भुरगे जावचे म्हूण काला जादूच्या नादाक लागून वाड्यारूच रावपी शेजाऱ्यांनी अमायरा अनवारी ह्या 5 वर्साच्या चलयेचो खून करून ताची कूड घरा फाटल्यान पुरोवपाची घडणूक घडल्यान वाठारात खवदळ पातळ्ळी. या प्रकरणात पोलिसांनी दुबावितांक अटक केला. जाल्यार असल्या घडणुकांची कडक कारवाई करपाची मागणी भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन केली. तिस्क उसगांव जाल्ल्या धक्कादायक घडणुकेन मनीसपणाचोच खून जाला अशें म्हणपाक अतिताय जावची ना. काला जादूच्या विधींचेर विस्वास दवरून तिस्क उसगांवां निसंतान जोडप्यान 5 वर्सां पिरायेच्या निश्पाप चलयेचें पयलीं अपहरण केलें. उपरांत ताचो खून करून ताका घरा फाटल्यान पुरले. ह्या प्रकरणात पुलिसांनी दुबावीत जोडपे बाबासाहेब आलत आनी ताची बायल मूळ मिरज महाराष्ट्रांतली हांकां अटक केल्या. दुर्दैवी घटना, अत्यंत खेदजनक घटना अशें हें घडोवंक जायना. हें ल्हान भुरगें 5 वर्साचें भुरग्याक हें मारप आनी तेका त्या पर्सन तेच्या सायडीक तेका पुरोवप म्हणजे हेचे क्रूर तेच्या बाबड्याची हत्या करप हेच्या सारकें हेका आनी माणुसकी काळिमा आसणारी गोश्ट ही जावन आसा. हेजो खरें म्हणचे अशा मनशांक म्हणटा तो थारो दिवपाक जायना. आतां ह्यो गोश्टी खुबश्यो आमी केन्ना पळयता कितें म्हणून की टीव्हीचेर पळयतात की मारले पुरले ते खंयचे तरी आमच्या गोंयांत नसून भायर पळयताले आमी बाकीच्या स्टेटींनी पळयताले आनी आजुनूय ही कितें तरी म्हाका अशें कोण तरी आतां हांव जेन्ना पळय हांगासर येदोळच्यान आसता तेन्ना अशें म्हणटात की ते देव देवस्पण कित्याक लागून तरी ते अशें घडलां म्हणून. पूण देवस्पणाक लागून दुसऱ्या त्या भुरग्याचो बळी दिवप हें कितलें पसून खरें काय म्हणून हें बरोबर न्ही. अशा मनशांक म्हणटा ते अशा मनशांक अशी जी अंधश्रद्धा जी पळय धरून जे लोक आसा तांकां योग्य ते पनीश जावपाक जाय. ते पळय जाल्यार पळय ल्हान भुरग्याक पळय मारून उडयले ते हे माणुसकीच्या दृश्टीन काळम्या फसपाचो सामकें कृत्य आसा, सामकें वायट घटना जाली आनी ल्हान भुरग्यांक मारप म्हटल्यार सामकी खेदाची गोश्ट आसा. माणुसकीच्या दृश्टीन असले असले मर्डर करपी एका पयलीं पळय पुर्तुगीज कशें करताले म्हणून की हे मेळ क्ल्यू मेळ्ळें तांकां फाशी दिवपाची हें आसा. तशेंच करून बेगीचे बेगीन हांकां कितें तरी पनिशमेंट सामको अर्जंटली पनिशमेंट हाका दिवपाक जाय एक्युजाक. हें हांव सरकारा कडेन मागता असले बारीक भुरगे मारून उडयला पळय ताका. जाल्यार उसगांव घडिल्ले घडणुकेचेर मंत्री विश्वजीत राणेन प्रतिक्रिया दिल्या. आयकात. हांवें ऑलरेडी पत्र बरयलां देखीक आनी तेजेर आनी मुख्यमंत्री लक्षा आनी म्हाका असले गोश्टी घडू नये. असल्या गोश्टी घडटा तेन्ना दुख्ख जाता आनी हांवें आमदार म्हणून हांवें ऑलरेडी PDC हांवें पत्र बरयलां ते पूर्णपणे कारवाई तेजेर जावची. पूण तरीच दुख्खद अशी घटना ती आनी अशी घटना घडू नये इतकें ना म्हणून बट अशें गांवांतूच क्रायम पावपाक लागले सो क्रायमचो विशय कित्याक व्हॉट इज द बॅकग्रावंड ऑफ दॅट यू चॅक न्ही. गांवांत क्रायम आमच्या खंयच आमच्या भागांत आशिल्ल्यो गोश्टी घडना. पूण जेन्ना घडटा तेजेर योग्य ती कारवाय म्हाका खात्री आसा की होम डिपार्टमेंट आनी पुलीस अधिकारी योग्य तरेची कारवाई घेतले. क्रायम कॅनॉट बी आय मीन पीपल क्रिएट दीस टायप ऑफ एक्टिविटीज हॅव टू बी पनिश्ड. नो क्वेश्चन. पूण आमच्या सारक्या लोकांक दुख्ख जाता केन्ना. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समरिता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू.
म्हापशे पोलिसांनी गोंयांत आनीक एक क्रिकेट सट्टेबाजी करपी टोळयेक अटक केली. घरात बसून सट्टेबाजी करताले. मयडेच्या सिप्रियन कोयलो हांच्या घरान ऑनलायन क्रिकेट बॅटिंग म्हळ्यार क्रिकेटीची सट्टेबाजी करप्यांक म्हापशे पुलिसांनी अटक केली. टोळयेचो पर्दाफाश करून 8 दादल्यांक ताब्यांत घेतल्यात. गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, गौतमी गांवकार आनी मुझेफ शेख. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. कासरवाडी सातेरी देवळा लागसर श्रीदेव म्हारिंगन देवूळ आसा. ह्या देवळात देवाच्यो 5 पाशाणी मुर्त्यो आशिल्ल्यो. फाटल्या वर्सा ह्या देवळांतली 2 मुर्त्यो गायब जाल्ल्यो. ह्या वर्सा 3. सगळे मिळून 5 मुर्त्यो गायब जाल्ल्यान थळाव्यांनी तिडक उक्तायला. पुलिशेत कागाळ करून लेगीत कसल्योच हालचाली ना अशें थळाव्यांचे म्हणणे. पळयात पुराय बातमी. आम्ही मोपा पोलीस स्टेशनार तक्रार केली, पण त्या तक्रारीन आमकां काय हे दिसूंक ना. तर आमकां आफोन येयलो थंयसर PIN तांकांय आफोन येयलो अध्यक्षाक. तेन्ना अध्यक्षाक विचारले की बाबा हे पाशाणां 2 ना जाली ती काय. तर तेणी सांगले ती पाशाणां सर देवळाचें काम चालू आसा न्हू. तर आमी सांगलें मागीर देवळाचें काम सातेरीच्या चालू आहा, म्हारिंगणाच्या देवळाचें काम चालू ना. हां, तर ते पाशाणां काडपाचें कारण कितें? काडपाची गरजच ना न्हू. गव्हर्मेंटा अंडर हे म्हारिंगणाचें देवूळ बांदलेलें. तर ते टायमार सुद्दां ही पाशाणां काडपाक देवान परवानगी दिवंक नसलेली. तर ती आतां हेंच्यांनी काडली कशी? तर ती पाशाणां त्या टायमार 2 नसलेली. तर आतां ही सद्या आनीक 3 पाशाणां तीय ना जाली. म्हणजे टोटल 5 पाशाणां म्हारिंगणाच्या देवळान आसली ती आयज गायब आसा. तर आमी समजपाचें कितें? जो राखणदार, चतुर्शिमेचो राखणदार म्हारिंगण, हेच्याच देवळांतली जर पाशाणां ना जाता जाल्यार देवरूप ते आनीक कशें आनी कितें म्हणून उरतले? हां, राखण आमच्या गांवाची कोण करतलो? तर सर तुमकां सांगपाक इच्छिता की हांगा जे आमच्या देवस्थानात कितें घोळ जाल्लो आहा हें पळोवपा सारकी ना सर. तर सद्या म्हारिंगणाची पाशाणां ना जाल्ली आसात हांगा. आनी हांगासर हे तेंचे ढोल सुद्दां जे आमकां जाय आसले, म्हणजे कासरवाड्यांत रोज अशी देवस्थानचे हें जातली, नवबत जातली. तर ती ढोल सुद्दां तेंच्यांनी लोकपात थेयल्ले पळयात लोकरांत. आनी तांकां सद्या देवाची सद्या नवबत जायना, हेच वायट दिसता. तशेंच हे वाडदिवसाक वाडदिवस सुद्दां बंद रावल्लो आहा. त्याच प्रमाणे हांगा महादेवाच्या देवळांत आमची 12 पंचायतीनाची पाशाणां आहात, तेतूंतली सुद्दां पाशाण ना जाल्ली आहा. आनी हे म्हारिंगणाची पाशाण सुद्दां ना जाल्ली आहा. तेन्ना आमचे लाडके मुख्यमंत्री प्रमोद सर यांनी हेचेर लक्ष घालपाचो. तशेंच आमचे लाडके आमदार तेंच्यांनी सुद्दां हेचेर लक्ष घालपाचो आनी आमकां न्याय दिवचो. आयज आमी हांगा जमल्याचें कारण म्हटल्यार आयज जी आमच्या म्हारिंगणाच्या देवळांतली जी 5 पाशाणां आसली ती गायब जाल्ली आसत. तर हेच्या पयलीं गेल्या वर्सा 2 पाशाणां गायब जाल्ली. तेन्ना आमी पुलिशेंत कंप्लेन दिल्या. तेन्ना पुलिशेंनी कसलीच एक्शन घेवंक ना आनी येवन हांगा पंचनामो सुद्दां करूंक ना. तेच्या उपरांत आमी 1-2-4 फावटी मारले जाल्यार पुलिशेंत जाल्यार आमी तें केलें अशें आमकां उतर आयल्यात. आनी परत काल सोमारा दीस 24 तारीख हांव देवळांत येयल्यार पाशाणां ना जाली. म्हणून हांवें सरळ परत एकदां कंप्लेन केल्या. काल बुधवारा दीस कंप्लेन केल्या 26 तारीख. आनी परत PIक मेळ्ळो हांव. सर म्हटलें अशें जालें तें कितें करता? ती पळय जालें न्हू, निभवलें तुमचें अशें म्हाका सांगलें. हांवें म्हटलें निभोवंक ना. परत म्हटलें सगळींच पाशाणां ना, तेन्ना तुमी कितें तरी तेचेर एक्शन घेवचें. तर आज पर्यंत तेंच्यांनी कांयच घेवंक ना. आयज आमकां आफयलें फोन करून, आमच्या एका महाजनाक फोन केलो की आयज आफयल्या म्हणून. कळ्ळें? तेन्ना आमी थंय गेले जाल्यार PI मेळोंक ना आनी कोणूच मेळोंक ना. आमकां सांगलें ना तुमी मागीर येयात. तेन्ना आमकां हांगा हे परत आमी हांगा येयल्यात देवळा कडेन. आनी
पाशाणा पळयल्यार एकूय पाशाण ना हांगा ते कळोवच्या हेची पयली कंप्लेंट जी आसली ती आमी SP सुद्दां केल्ली आसा, कळ्ळें, मामलेदाराक केल्ली आसा. तरी पूण मामलेदार साहेबांनी तेचेर अजून पर्यंत काय हे करूंक ना. गोवा 365 खातीर समृद्धा खंडगांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. इतिहासीक नदरेन महत्वाच्या होली क्रॉसा भोंवतणी उबारिल्ल्या बॅरिकेड्स काढून उडोवपाची मागणी करून वेळसावच्या लोकांनी निदर्शनां केल्ली. हाचेर दक्षिण गोंयचो खासदार कॅप्टन विरेटो फेर्नांडीसान ग्रामस्थांची बसका घेतली. सध्याच्या जमीन संपादनाक खर नापसंती ताणें उक्तायली. NOC or permissions to be given for the project. आज त्या मोठा आहे की कंपनी ही प्रॉपर्टी इंकिल्या विथ द कंडिशन ना जाल्यार ही प्रॉपर्टी दिल्या फॅक्टरी घालता. जमीन बंदिस्त करपी खाजगी बांदकाम कंपनी विशीं हुस्को वाडोवपाचेर चर्चा जाली, जी गांवकारां खातीर पारंपारीक प्रवेश मार्गाक आडखळ हाडटा. तातूंत मसनभूंय कडेन वचपी मार्ग आनी पवित्र क्रॉस चिन्हांकीत केल्ल्या सुवातेचो आस्पाव आसा. कॅप्टन फेर्नांडीसान सध्याच्या जमीन संपादनाक खर नापसंती उक्तायल्या. ताचे श्रेय 2018 वर्सा सावन जाल्ल्या झोनिंग नियमांत म्हत्वाच्या बदलांक दिला. तशेंच शेतां भाटां पाड जावपाची भिरांत ताणें उक्तायली. हे पळय जालां सध्या हे आख्खें गोंयभर जावपाचें आहा. हे आतां स्टार्ट जावंक ना. हे 2018 कमेस जाल्लें. कशें ODP रिजनल प्लॅन हेचेर कशें चेंज करून नो डेव्हलपमेंट आहा थंयसर सेटलमेंट करून बफर झोन आहा थंय हे सगळे आमचे ऑर्चर्ड आमची शेतां भाटां दोंगर सगळे पाड घालून हे केला. दिस इज नॉट आतां स्टार्ट जावंक ना, पयलें स्टार्ट जालां. आतां हांगाय पावले ते आनी बंद जावपाक ना. बंद जातलें जाल्यार आमी एकवटांनी लढाई करपाक जाय. आमी त्या खातीर सांगलां म्हाका काँग्रेसचो MP म्हूण पळयनाका, साऊथ गोवाचो गोंयचो MP म्हूण पळय. एकवटान आमी लढाया. हांव विचारचो ना तूं कोणाचो खंयच्या पार्टयेचो ना. गोंयकार जाल्यार बराबर येत आनी आमी फायट करया. दॅट लँड बिलोंग्स टू कम्युनिदाद गिवन ऑन लीज. आनी हे केसीक वचना म्हूण फायनली कोर्टान सावन ती केस भायर उडयली. दिस इज अ फॅक्ट. 1 year बॅक वी वूड हॅव गॉन टू कोर्ट. 1 year बॅक एका अद्वोगातान घात घेतलो. लज नासतना सांगता विचारता का सारखे एडवान्स घेतले पयशे आमचे कडेन. आमगेल्या गांवां आमगेली मन लासपा म्हणल्यार कितें फायदो आसा मुसोंडी सांग तूं म्हाका. मनीसपण पूण दवरया मरे. गव्हर्मेंटान इल्लें मनीसपण दवरूंक जाय. मनशागे निमाण हें तें रिच्युअल तें पूण कायद्यान रायट तें बरे भाशेन ऑनरान तें दिवपा जाय. थिंग रस्तो ब्लॉक करून दवरला तांकां मुसोंडी वचोंक मेळना. तुका दिसता हें अनफेअर म्हणून? दिस इज नॉट वी कॅनॉट टॉलरेट दीस. एक लिमीट आसता मनशान पासियन्स काडपाक. तेगे मुसोंडी बंद करपासून तुमकां जाय म्हणजे तुमी खंयची आमचे कितें समस्या तुमी आमी गोंयकार सामके बारीक म्हणून तुमचे मुखार तुमी दिल्ली आयट बेंगलोर सयन आमी कितू कंट्रोल करूं तें जावपा ना करपाक. आमी आतां गोंयकार एक फावट उठले आतां कोट्टो तेंकां कितें ते सांगता आमकां पासीस दिता म्हणून. आमगे गांवांत आमी पासीस दिवपाक कोण आमी खंयचे रे बाबा. इवन आम्ही जेन्ना कमिटीर आयले पळय न्हू आमी एडवायस घेतले. सिनियर मोस्ट लॉयर मिस्टर कार्लोस फेरेरा आनी इवन ही इज माय गुड फ्रेंड. आय एम ओपनली आम टेलिंग यू. त्याने तर आमकां एडवायस कितें नेगेटिव्ह दिले कितें तुमचे फाटले जे कमिटी मेंबर जे आशिल्ले जुवारीन काम करताले हेंचो हेतू म्हणपाक ही केस हारपाक आनी हेंच्यांनी म्हणून ती जुवारी ती लँड आहा ती खावयल्या. आमचे रगत शिवशिवता पळय म्हाजे काटेच फुरफुर ह्या सारके. इतली बरी जमीन आमची कम्युनिटी जमीन ही जमीन कम्युनिटी जाणटेल्यांची वडिलांची आमच्या ही जमीन अशी खावप न्हू खावंक दिवप न्हू. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकार. काणकोण खोतीगांव पंचायत वाठारांतल्या येडा पिपळामळ हांगा रान खात्याच्या बेकायदेशीर कामांक लागून वाद निर्माण जाल्लो. पंचायतीन कानामनार घेतले ना म्हण लोकांनी कायदो हातात घेत हे बेकायदेशीर काम थांबयल्ले. पूण हे घडणुकेक लागून RFOन 3 जाणांचेर FIR नोंद केली. तांकां पुलीस स्टेशनार आफयल्ले. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. काणकोण तालुक्यातल्या खोतीगांव पंचायत वाठारांत आशिल्ल्या येडा पिपळामळ हांगासर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान इल्लिगली JCB व्हरोन आनी त्या JCBचे नंबर नाशिल्ली अशा तरेची JCB व्हरोन बेकायदेशीरपणान काम करता अशा मुद्द्याचेर गांवांतल्या लोकांनी एकठांय येवन ते काम बंद केलें. आनी ही घटना 23 तारखेर जाली जाल्यार जवळ जवळ 5 दिसांनी 28 तारखेर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ह्या हातूंतल्या सुमार 3 लोकांचेर पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन केली आनी तांकां आयज पुलीस स्टेशनाचेर
आफयल्ले त्या वेळाचेर फॉरेस्टाचे कोणीच मनीस आयले ना जाल्यार जे मनीस हांगासर पुलीस स्टेशनार पाविल्ले तांच्यांनी म्हटलां की हे जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा आमकां थंयसरल्या लोकांक फक्त सतावपाचें काम करता आनी त्याच बरोबर ह्या हाजे फाटल्यान राजकीय डावपेच आसपाक शकता आनीक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ह्यान फुडें सुद्दां जर अशा पद्दतीन कितेंय गांवांनी इल्लिगल करपाचें पंचायतीक सांगनासतना किंवा लोकांक विश्वासाक घेवनासतना काम जर केलें जाल्यार आमी तें केन्नाच फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक करपाक दिवचें ना अशें तेंच्यांनी ह्या वेळार आमकां सांगलें. 23 फेब्रुवारी ह्या दिसा कितें जालें खोतिगांव वाठारांत जी येडा वचपाची रोडार सायडीचें स्कूल काडून खोतिगांवची स्कूल गव्हर्मेंट हायस्कूल आसा थंय फॉरेस्ट डिपार्टमेंट इल्लिगल म्हणपाक कारण येता की JCBचेर नंबर नासलो विचारली बाबा तुमी हांगा कितें करता तुमचे कडेन पंचायतीची NOC आसा काय कितें अशे खुबशे प्रश्न विचारले लोकांनी. त्या वेळाचेर जो थंय गार्ड हजर आशिल्लो तेणें कांयच उत्तर दिलें ना आपल्या कडेन कांय ना. मागीर म्हणपाक आपल्या कडेन आसा म्हणपाक आसा जाल्यार दाखय म्हणपाक सांगलें ताका पंचायत NOC आनी कितें जे कितें काम कन्स्ट्रक्शन करता कितें करता जाल्यार पंचायती NOC गरज जाय न्ही कित्याक पंचायत वाठारांत ती एरिया येता आनी त्या वेळार लक्षांत आयलें की तेंचे कडेन कांय ना आनी तो उठोवन तो गार्ड आसा गेलो. त्या चेकपोस्टार म्हाका विचारलें तूं गेटीर वचून पास हाडलो काय विचारपाक लागलें जर पिपामार जाल्यार फाल्यां सेम लोकांक फेस करपाक पडटलें येत्रा चेकपोस्टार जाल्यार नडक्यां वयता जाल्यार तुमी शिशोळा गेटी वचून पास होवंक शकना खोतिगांवचे लोक मेन लोकांक त्रास आसा ह्यो सगळो खोतिगांवचे कितें ना जाल्यार त्या उठटा मागीर गाडी कितली वेळ तुमची चेकपोस्ट जर जाता जाल्यार तुमची भुमिका कितें आमची खर विरोध आसतलो. आज ढालूक आयला आमी हांगा खोतिगांवच्या सगळ्या लोकांक उबी करतले आनी जे चेकपोस्ट आसा ते जावपाक कशेंच दिवचे ना. आनी दुसरी गोश्ट म्हळ्यार पळय आरेफोन आतां इन्सिडंट जाल्यार 23 तारखेर जालो कंप्लेंट रजिस्टर तेणी आयज केल्या म्हणून तो ST लोकांक एक तर म्हाका सतोवपाचो तो डाव आसा आनी तो जर आसा जाल्यार फुडली स्टेप कितें आमी घेवपाची तयारी दवरतली. आमी आमचे कम्युनिटीचे ट्रायबलाची उटा ही आमची संस्था पेरणपडी आसा ह्या संस्थे कडेन हो विशय व्हरतलो आनी ह्या अधिकाऱ्याचेर खर कारवाई करपाक हो ST लोकांक सतायता हें आमी ताका आमच्या उटा संस्थे कडेन मांडटले. आमी ST कमिशनरा सगळ्यां कडेन आमी वयतले. हो जो ऑफिसर आसा हो आमच्या ट्रायबल लोकांक सतायता हेजी आमी नोंद घेतले. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, मनीषा जाधव आणि मुजैफ शेख. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. म्हापशा पालिकेन बेकायदेशीर बांदावळीत सारके वेपार परवाने नसताना चलपी म्हापशे कलंगूट रस्त्या वयली 4 दुकानां सील केली. म्हापशा बेकायदेशीरपणान खपोवन घेवचे ना, बेकायदेशीर बांदावळ आसा तांच्यांनी कायदेशीर करची असो उलय म्हापशेचो आमदार जोसुआ डिसुजान मारला. जितले आसा तितले ते सगळे वयतले. सो वी आर व्हेरी फर्म दॅट विदाउट कन्सेंट ऑफ लोकल बॉडी और विदाउट अप्रुवल फ्रॉम concerned authority like NGPDA or TCP, there will be no structure that will be allowed. Through the court proceedings, आमकां म्युनिसिपालिटीकूय ऑर्डर आयलेली आसा की अनऑथरायज स्ट्रक्चर्स आसा ते जाता तितले बेगीन काडचे म्हणून. सो द म्युनिसिपालिटी इज एक्टिंग ऑन दॅट इन अ व्हेरी फर्म अँड स्ट्रिक्ट मॅनर. सो आय वेलकम दिस डिसिजन. whoever is in private property, my request to them, म्हाका खबर आसा की जायते जाणांनी आपलें घर चलयता तितून ते जाता तशें रेग्युलरायज करचें आनी एप्रुवल घेवन काम करचें, लायसन्स काडून करचें हें म्हाजें मागणें आसा. लेट अस ट्राय टू वर्क टुगेदर टू इन्श्योर आमी सगळ्यांक सपोर्ट करता आनी खंय कोणाक त्रास जाता थंय ते आमी कायद्यान घालूंक शकता जाल्यार आमी कायद्यान घालून हें काम दिवन दितले. आमी रुटीन इन्स्पेक्शन केल्लेलें ओल्ड नवतारामो रोड. सो थंय आमकां नजरेक येयलें की इल्लिगल स्ट्रक्चर्स चालू आहा. सो तें आमी तेजें इन्स्पेक्शन केलें, रिपोर्ट बीन केलें आनी COच्या नजरेक हाडलें. सो आफ्टर दॅट पर्सनल हियरींग आसलेली, COन पर्सनल हियरींग घेतली आनी ड्युरींग दॅट टायम तांकां हें जालें की ट्रेड एक्टिविटी इज गोईंग ऑन. सो तेंच्यांनी MIक डेप्यूट करून ट्रेड एक्टिविटी तांकां सांगली बंद कर म्हणून, बट स्टील ट्रेड एक्टिविटी वॉज गोईंग ऑन. सो आमकां आयज नोटीस काडली की ट्रेड एक्टिविटी सील करची म्हणून. सो आमी तें सील करपाक गेले. स्टुडंट आयज बायपास काणक्या रोडार चल्ल्या दोनूय सायडी प्रॉपर्टी एग्रीकल्चरूच लँड, पण थंय कोणाचो नजर ना, कावन्सिलराची नजर ना, MLAची नजर ना, जो CO चीफ ऑफिसर जावं ते हांगा धाडटात पुलीस प्रोटेक्शन घेवन ते सुद्दां खंय तरी हे खूब कडेन चल्लां की पुलिसांचो फाटी बॅकींग घेवन खंय तरी फुडें सरतात आनी
धंदो करपाक दिना कोणाकूच. ताका लागून हांव परत एकदां मागता आयज सरकारा कडेन की हांव एग्रीकल्चरूच लँड करता तेणा प्रमोट करूंक सोदतालो, पण तें करूंक दिवंक ना म्हाका. ताका लागून हांव आयज आमच्या आमदारा कडेन मागता की म्हाका खंय तरी हांगा ही शॉप सेल मारल्या ती म्हाका रिलीज करून एक दुकान तरी ओपन करून म्हाका खंय तरी रिलीज करचें. म्हाका सांग तुजे इलिगल कितें डॉक्युमेंट्स नाशिल्ले? डॉक्युमेंट म्हणजे पळय 114 आहा, डी फॉर्म आहा, हांवें सगळे जे एज पर एग्रीकल्चराक कितें जाय पळय ते सगळे डॉक्युमेंट हांवें लायिल्ले आहा फायलीक आनी प्रोसिजर कितें आहा तोच तेंच्यांनी स्टॉप दवरलेलो आहा की कित्याक हांव नको बिजनस करूंक हें हांव करता तें करूंक दिनात म्हाका. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी भक्तीपय बाळगी. सप्तकाच्या शेवटाक उष्ण आणि दमट परिस्थिती सयत सुके हवामान चालूच उरतले. उष्णतायेक लागून आयएमडीन आयतार मेरेन येल्लो अलर्ट वाडयला. राज्यांत सध्या उष्ण परिस्थिती तिगून उरतली. देखून भलायकेची खासा जतनाय घेवपाचो सल्लो हवामान विभागान दिला. सकाळी आनी सांजे धुके पडटले. आयचे चडावत आनी उणे तापमान 37 ते 25 डिग्री सेल्सियस मजगती उरतले. बोट धनियाक खासा शिटकावणी आयएमडीन दिवंक ना. शुक्रारा सुके हवामान, उष्ण आनी दमट परिस्थिती. आयएमडीचो आयतार मेरेन येल्लो अलर्ट. भलायकीची खासा जतनाय घेवपाचो सल्लो. आयचे चडावत आनी उणे तापमान 37 ते 25 डिग्री सेल्सियस. बोट धनियाक खासा शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आजचे हे कोकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.